Welcome to GOA365 English News Bulletin. I'm Anjali and these are the headlines. 5 trucks employed at the Mopa International Airport caught fire today morning. No injuries reported. After 137 days of no fuel hike, petrol diesel rates upped 2 days in a row. Opposition's up in arms. Valpoi and surroundings celebrate traditional Sat Bhavatsa Ghode Mundi festival at Thane Sattari with enthusiasm fervor. And now for the news in detail. 5 trucks employed at the Mopa International Airport caught fire today morning. According to officials, the fire began due to dry grass and spread to trucks parked nearby. No injuries were reported. However, all 5 trucks are reportedly gutted. Here's more. Firefighters managed to get the fire under control in about 15 to 20 minutes after arriving at the scene. However, 5 trucks were damaged in the blaze. Officials have said that a loss of roughly 1.5 crores has been reported. The trucks were employed in the ongoing work at the Mopa International Airport to transport materials. सर आमकां 12:50 कॉल आयले. कॉल रुपेश मंगम म्हणून मोपाचो जो हे आसा हेड आसा मेगावायट्सो त्यांनी कॉल केले की ड्राय ग्रास फायर जालो, गवताक उजो लागलो. सो एक गाडी म्हजी टर्न आउट केली. इमिजिएटली गाडी 12:50 कॉल येयल्या उपरांत इमिजिएटली हांवें टर्न आउट केलो आनी थंय पावल्या उपरांत पळोवपाक कितें दिसलें की गवत जें आसा पळय न्ही तें जळत जळत ट्रका कडेन आयलें आनी एक ट्रकाक पेट पडली. अशें करून थंय जे वारें आसल्या कारणान अशे 5 ट्रक आसा पळय तेंचे टायर 5 ट्रकाचे टायरान उजो लागलो. सो म्हजी गाडी थंय आसलीच, पेडणे फायर स्टेशनची गाडी आसली. सो इमिजिएटली हांवें हेडक्वॉर्टर्साक कंट्रोल रूम जो पणजे कंट्रोल रूम आसा रिनफोर्समेंटा खातीर कॉल केलो आनी तेंच्यांनी म्हापसाची इमिजिएटली गाडी म्हाका धाडून दिली. सो म्हापसाची गाडी येयली आनी 10-15 मिनटान आमी जे कितें फायर जे आसा पळय 5 ट्रकाचे ते कंप्लिटली फायर एक्सटिंग्विश केले. लॉस एज पर तेजे जे हे आसा पळय थंय जे कोण कन्सल्टंट आसा तेंच्यांनी 1.5 करोड म्हणून सांगला. 5 गाडयो म्हणटा पळय ते अशें कितें बी आसा JCB काम करताले. तेजो जो हेड आसा पळय तेणी सांगलें की JCB फाटल्यान काम करता. सो तेज्या खातीर थंय कोणी समजा कितें सिगरेट नाल्यार अशें कितें जावं शकता. नॅकेड फ्लेम म्हणटा तो अशें हें न्ही स्पार्क आनी शॉर्ट सर्किट बी अशें न्ही. तो JCB वर्कर काम करता तेंच्यांनी गवतान कितें तरी हें केलें आनी तेज्यान ती वाऱ्या खातीर इतले रॅपिडली स्प्रेड जाले आनी ते जस्ट बिकॉज ऑफ द फायर न्ही स्प्रेडींग हे 5 ट्रक आसा पळय न्ही ते हे जाले. सो लॉस जो आसा पळय तेणी 1.5 करोड सांगला. पूण एज पर म्हज्या नॉलेजी प्रमाणे आमी 5 करोडाची जी प्रॉपर्टी आसा पळय तेंची ती सेल केल्लेली आसा. ते एडजस्टंट व्हडले मशिनरीज आसली, व्हडले ट्रक आसले, सामान तेंचे येवन ते गाडयो तेजे सायडीक आनी पार्किंग करून दवरले. ते बाकीच्यो गाडी आमी सगळ्यो सेव केल्लेल्यो आसा. सो हे काम करपाक म्हणजे जे स्टाफ आसा पळय सुनील देसाय आसा आनी सुनील देसाय हो पेडणे फायर स्टेशनाचो आनी प्रमोद म्हाले हो म्हापसा फायर स्टेशनाचो जो हवालदार आसा तो येयलो आनी जे ट्रिमेंडस एफर्ट म्हणटा हे भुरग्यांनी घेवन बी 4 ते 5 करोडाची प्रॉपर्टी ही सेव केलेली आसा. Sandeep Kamulkar for GOA365 from Mopa. After having 137 days of fuel price freeze, petrol and diesel rates in the country, including Goa, were hiked for a second day in a row. This comes after the international prices rose by around $30 a barrel amid the Russia-Ukraine war. While fuel prices remained stable for nearly 4.5 months, the government had introduced a price hike of 80 paise on petrol and diesel yesterday, while LPG cylinder prices hiked by 50 rupees. Today too, the government has hiked the prices once again by 80 paise per litre. While the price of 1 barrel of oil internationally has gone up by over $30, oil companies have had that fuel prices would have to go up by 20 to 25 rupees per litre in order to offset the price changes. While today marks the second day of the rise in fuel prices, prices are expected to rise slowly but steadily as the supply of oil internationally has taken a hit due to the ongoing war between Russia and Ukraine. Bureau Report, GOA365.
With fuel prices rising for 2 days in a row, opposition parties both interstate and nationally held protests on the streets as well as in the parliament. Here's more. The Congress today held a rally and headed to meet the collector over the rising fuel prices in the state. The opposition has been crying foul over the rising fuel prices and saying that the hike will affect the prices across the board due to its cascading effect on transportation. सरकारान कितें सांगलेलें की चूल नाका म्हणून म्हणजे आदी चूल चालू आसली गोंयान आख्खे हिंदीक चडशे जाग्यार चुली आसल्यो चालू सो लोक आपले ते चूल घेवन काटयो घालून सगळे आपले जेवण करताले तांकां सांगलें चुला हटाव आनी जी फायराची हेची आसली आमची ती काड आनी सिलिंडर घाल सगळ्यांक सांगलें सबसिडी दिता म्हणून सबसिडी पयली स्टार्ट जाली तेजे उपरांत सबसिडीच गेली आनी आयज सिलिंडर कितलो म्हारग जाला तो पयल्लो आहा 50 रुपया आनीक परतून इलेक्शनाचे बोनस कसो दिला म्हणजे रिजल्ट जो तेंचे फेवरान जाला तेजो बोनस आयज सगळ्यांक मेळ्ळो आहा तेजे उपरांत जे डिझल प्रायसीस आसूं तेजे उपरांत पेट्रोल प्रायसीस आसूं हे सगळे वाडलेले आहा आनी कॉमन मॅन इज बर्डन गरीबांतलो गरीब मनशाक त्रास आनी म्हाका दिसता जे सर्वीसमॅन आसता म्हणजे जे कामाक वयता सर्विसीक वयता लोक तांकां सगळ्यांक सुबेज त्रास हो कित्याक सगल्यो वस्तू आनीक थोड्या दिसांनी वाडटल्यो जर तर डिझल 1 रुपी 60 पैसा वाडला आनी पेट्रोल वाडला जाल्यार तेचेर सगल्यो वस्तू वाडप आनीक थोड्या दिसांनी 8-10 दिसांनी आनीक वाडटले तेजे उपरांत जे एसेन्शियल वस्तू ज्यो आहा बाजारांत येता त्यो वाडप सो हेचेर डायरेक्ट आनी इनडायरेक्ट सगल्यांक इफेक्ट आहा डायरेक्ट आनी इनडायरेक्ट डायरेक्ट आतां हो डिझल भरूंक वयशे जाल्यार थिंगा इफेक्ट पूण तेजे उपरांत जे कमोडिटीज आहा ते सगळे वाडटले सबसिडी जी आहा ती काडली आनी खंयची दितले वाडोवपाची गरज ना न्हू आतां इतले तुमी वाडयले एलपीजी सिलिंडर आनीक कित्याक वाडोवपाचो उनको जिताया इसलिए उन्होंने सिलेंडर में 50 रुपया बढ़ाया पेट्रोल में 80 पैसा कल बढ़ाया आज और 80 पैसा बढ़ाया डीजल में 80 पैसा बढ़ाया ये क्या चल रहा है लोगों को हम महंगाई में भेज रहे हैं लोगों में आजकल इतना आक्रोश है महंगाई के कारण घर में महिलाओं को तकलीफ होती है गैस सिलेंडर के ऊपर कुक करने में कहीं सरकार की इच्छा नहीं है लोग गैस सिलेंडर लाना छोड़ दे और फिर से चूल्हे की तरफ जाए हमने काफ़ी दिनों से हम डिमांड कर रहे हैं कि ये पेट्रोलियम प्राइसेस आप कम कर दो मार्केट में उतना बढ़ नहीं रहा है मार्केट में हमारे यूपीए के आज एकदम 2 साल पहले चलो 2 साल पहले का रेट निकाल के देखो पेट्रोलियम प्राइसेस 62 था डीजल का प्राइसेस 69 था आज क्या हो रहा है तो इसलिए लोगों में आज एकदम आक्रोश है वही आक्रोश हम आज मोर्चा निकाल के कलेक्टर के पास एक मेमोरेंडम दिया है गवर्नर को देने के Shamchari for GOA365 from Pench. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The country saw 1,778 new COVID-19 cases and 62 new deaths in the last 24 hours. Goa saw 7 new cases and no deaths in the same period. Because of the dipping cases, the centre has decided to end all COVID-19 containment measures from March 31st. As there is a continuous dip in coronavirus cases in the country, the Union Ministry of Home Affairs (MHA) has decided to end all COVID-19 containment measures from March 31st, 2 years after imposing the implementation following the outbreak of the pandemic. But the MHA has asked all states and union territories to wear masks and follow social distancing norms as earlier. Omicron subvariant BA2 is continuing to gain ground in the US. COVID-19 is also surging again in Western Europe due to the more contagious BA2 subvariant, experts have said. Novavax Inc. said on Tuesday its COVID-19 vaccine has got emergency use authorization from the Drugs Controller General of India for children aged 12 to 17 years. 1,778 new cases, 62 deaths in the last 24 hours, 98.74 recovery rate. MHA to end all COVID-19 containment measures from March 31st. GOA365 Bureau.
The South Goa Zilla Panchayat resolved to ask for the reduction of the Bori Bridge Circle and start the work on the new bridge as soon as possible. The ZB monthly meeting held on Wednesday also congratulated the Chief Minister Dr. Pramod Sawant on the victory of the BJP and felicitated two of its members, Ulhas Toekar and Anton Vaz, who had become MLAs. मंथली मिटिंगेक हेजे प्रमाणे मिनिट्स आनी ते सगळे जाले. ताजे नंतर आमी एक गोंयान भारतीय जनता पक्षाचें सरकार आयलां आनी आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे दुसऱ्या वेळा परत एकदा मुख्यमंत्री म्हणजे गोंयची लिडरशीप करपाक तांकां संदी मेळ्ळ्या त्या बद्दल तांचें आमी अभिनंदन घेतला, ठराव घेतला आणि तांच्या हातांतल्यान गोंयचो फुडार आणि तांचें जें एक उद्दिश्ट आसा की स्वयंपूर्ण गोंय करप हें करता आसतना तांकां देवान उदंड आयुश्य आरोग्य दिवचें अशी आमी एक देवा कडेन मागलां आणि आमी एक अभिनंदनाचो तांचो ठराव घेतला. त्याच प्रमाणे आमचे 2 ZP मेंबर ZP2 आतां आमदार जाल्ले आसा, विधानसभेन पाविल्ले आसा, तांचो अभिनंदनाचो ठराव घेतला आणि लास्ट टायमूय आमचे 2 मेंबर गेल्ले, ह्या फावटी 2 मेंबर गेल्ले आसा. हेजे प्रमाणे जशें तांकां हांगसर काम करता आसतना खबर आसा की आमकां येवपी अडचणी ज्यो आसा त्यो तांणी थंय मांडच्यो आणि आमकां हांगसर ते काम करता आसतना बरें पडचें त्या खातीर तांच्यांनी आमचो सगळे प्रश्न थंय मांडच्यो अशें आमी तांचे कडेन अपेक्षाय बी केल्ली आसा. दुसरें आमचो एक दीपक बोरकर ताणें एक ठराव घेतिल्लो आसा की तो बोरी ब्रीज सर्कल आसा, बोरी ब्रीज आनी सर्कल हे दोनी कडेन सर्कला कडेन ट्राफीक जाम जाता म्हणून आमी ते सर्कल बारीक करपा खातीर म्हणून कित्येक वर्सां जालीं आमी तो हे करता. त्या दृश्टीन परत ताजे सगळ्याचेर पाठपुरावो करचो. तशेंच बोरीचो ब्रीज आसा पळय न्ही ताजे बेगींतल्या बेगीन फावंडेशन घालचें हो एक ठराव घेतिल्लो आसा. दुसरें GSR जो आसा पळय न्ही तो ओल्ड आसा आनी ताका लागून कांय मेंबरांनी हें केलें की आमी टेंडर जरी काडलें जाल्यार खुबशे कॉन्ट्रॅक्टर तो टेंडर घेवपाक हें जायना कारण GSR ओल्ड आशिल्ल्या कारणान तें परवडना. ताका लागून तो GSR आसा पळय तो हें करपा खातीर आमी PWDक एक लेटर करपाचें अशें केल्लें आसा. प्लस आतां ओपन टेंडर आसा ते 5 लाखाचे सकयल आसता ओपन टेंडर आनी 10 लाखाचे वयर आसता वयर टेंडर करचें पडटा. म्हणून आतां सगळ्याच गोश्टीचो हें वाडिल्ल्या कारणान ते 5 लाखा सकयल कामाच जायना म्हणून ताका लागून ती बी 5 लाखाची 10 लाख करची ह्या संदर्भांतलें आमी गव्हर्मेंटाक लेटर करतलीं. मागीर दुसरें आसा ते कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्ले जे आसा पळय न्ही ते थोडे जाण काम घेता आनी कितले तेंपूच तें काम ते करिनासतना पेंडींग दवरता. ताच्या संदर्भान तांकांय बी म्हणजे तांकां ब्लॅक लिस्टान घालपाचें, ब्लॅक लिस्टान घालना तांकां समज दिवपाचें सगळें जें कितें करपाचें आसा तें फॉर्मेलिटीज करपाचें अशें. Sandeep Toekar for GOA365 from Margao. The Marmagao Municipal Council convened a meeting earlier today to discuss the problem of stray cattle, garbage collection and pre-monsoon work. Stray cattle-related accidents and the number of black spots have increased significantly as cattle are left to roam free on the roads and garbage rules are being openly flouted. Incidents of flooding during monsoons have also increased, owing mainly to lack of maintenance of drains, were some of the discussions that were held. Here's more. The issue of garbage collection was the main issue discussed during the meeting, wherein councillors raised questions regarding collection of payment and beautification of black spots. There are plans to integrate the payment for garbage collection services with house tax. However, some houses are not taxed and their burden would fall on the municipality. Yatin Kamarlikar, one of the councillors, informed. Listen. एक तर म्हणजे डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन आता म्युन्सिपालिटीन आमच्या मिटिंगेक पॉयंट येयल्लो की आमी ती आउटसोर्स करपाची किंवा ई टेंडर करून आमी एजन्सीज अपॉयंट करपाची. आणि माझ्या म्हायती प्रमाणे जसं हांव म्हाज्या वॉर्डाचो कावन्सिलर एक वॉर्ड नंबर 20 म्हाका खबर आसा की म्हाज्या वॉर्डान जी घरां आसा तितूंतली नियरली 70 to 80% घरांकूच फक्त हावस टॅक्स, उरलेले 20% घरांक हावस टॅक्स ना. आमी हावस टॅक्सान तांकां आमी इनकॉर्पोरेट करतले ते गार्बेज फीज. सो त्या टायमाचेर जातलें की 20% घरां जांकां हावस टॅक्स ना ते वंचीत उरतले, तेंचे फ्री जातलें कलेक्शन आणि तो फायनान्शियल लोड म्युन्सिपालिटीचे येतलो. सो म्हाजो प्रश्न हो आसलो. सो हांवें तांकां रिक्वेस्ट केला की सद्याक पयलीं तुमी ती घरां आयडेंटिफाय करा, तांकां टॅक्स घालात. Yatin also proposed that the municipality focus on beautification of black spots that have emerged in Vasco by imposing stricter surveillance measures. Here's what he had to say. सो हांवें रिक्वेस्ट केला आमच्या चेअरपर्सनाक एक पॉयंट जेन्ना येयलो डेव्हलपमेंट करपाचो तेन्ना हांवें तांकां रिक्वेस्ट केला की जे जितके डार्क स्पॉट्स आसा तितके डार्क स्पॉट्स तुमी विथ CCTV सर्वेलन्स तुमी ते ब्युटिफाय करपाचे जेणे करून लोक भायर जे कितें कचरो उडयता पळय ते बंद जातले आणि CCTV जायच.
MMC also discussed the issue of stray cattle and people for animals, animal shelter in Vasco. As cattle-related accidents increase, the councillors have suggested immediate action be taken to shift the cattle to the nearest cow shelters, stating that the animal shelter in the area is too small to accommodate the animals. A request to shift the shelter from its existing location was made too, as locals complain of noise and smell coming from the premise. Shraddha Shetye, MMC councillor, said. हांगा आतां इतलो प्रॉब्लेम जाता वॉर्डान की थंय एक तर वास येता, इतलो वास येता थंयसर एक वराच्या वयर रावपाक हांव केन्ना गेलें जाल्यार म्हाका डिफिकल्ट जाता. लोक कशें मॅनेज करता आय डोंट नो. प्लस नॉयज पोल्युशन, रातचे कुत्रे इतले भोगता. दिसभर एटलिस्ट आमी मॅनेज करपाक शकता, बट देन रातचे लोकांक त्याच्या खातीर सुद्दां खूब त्रास जाता. एक्सटेंशन करप ओके आसा, बट देन हांवें रिक्वेस्ट केला आमच्या कावन्सिलाक की सायड बाय सायड खंय तरी ते आमचे PFA आसा जे हॉस्पिटल आसा ते खंय तरी दुसऱ्या जाग्यार शिफ्ट करचे म्हणून. एजन्सी तेंच्यांनी अपॉयंट करपाक लागून सो थंयसर हांवें तांकां रिक्वेस्ट केल्ले आसा थंयसर की स्ट्रे कॅटल जी आसता पळय ती बरी आहा, तेजे ओनर आपल्यांक जाय येता आनी ते व्हरता, पण जे एक्सिडंटान सांपडटा किंवा डॅमेज किंवा मरता किंवा इंजर्ड जाता हेंचे ओनर्स केन्नाच येना, ती मागीर थंयसरूच उरता. अशें खुबदां अशें जाता की जेन्ना तांकां आमी इंजर्ड कॅटलाक आमी पीपल फॉर एनिमल शेल्टरान थंय हाडटा, तांकां आमी ट्रिटमेंट करता आनी ट्रिटमेंट करपा टायमाचेर ती मरता जाल्यार मेली जाल्यार तेंचे कडेन आयज हांवें सेवक विचारलें ती मेली जाल्यार तुमी तांकां व्हरतले खंय काय म्हणून तेंचे कडेन दिवपा खातीर कांयच आन्सर नासलेलो. सो हांवें तांकां सांगलो हो जो पॉयंट आहा हो एरिया आहा पळय पीपल फॉर एनिमल ही खूब ल्हान आसा, 300-400 स्क्वेअर मिटर आसतली. असल्या एका मिनिमम म्हाका. Hiru Mahale for GOA365 from Vasco. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Goan traditional festivals are not only for entertainment but also preserve culture, tradition as well as bring people together. A prime example of this is the famous Saat Gawatso Saat Bhavatso Ghodemundi festival at Thane Satri. Here are the details. This festival is celebrated every 3 years. The 14 dancing horses are the main attraction of this festival. It is believed that what one wishes for during this festival generally comes true. And because of this, many devotees from different parts of the state visit here after their prayers are fulfilled and offer to God whatever they had promised in case their wishes are fulfilled as a sign of gratitude. Chor, Ramat, Karvolyo, Korovlyo, Ghodemondni are the different rituals and traditions one can see for this festival. प्रत्येक गावाचे आसा घोडे ते म्हणजे टोटल 14 घोडे 14 घोडे असता आणि हे सबंद रात चलता. हय सबंद रात चलता. मागीर हांगाच्यान ते होळये कडेन वयता, थंय नाचता आनी मागीर तेजी थंय सांगता जाता आनी मागीर ते न्हावन महाप्रसाद खावपाक त्या देवळान वयता सातेरीच्या. लोक खूब येता हांगा घोड्यामंदी. 7 भावांचे घोडे 14 घोडे आसता. आंगवडी करता पूण भुरगीं ना म्हणून आनी कितें कितें करता. भुरगीं ना म्हणून चडशीं करता न्हू. आनी मागीर ती पांय धुता म्हणून आंगवडी करता आनी मागीर पांय धुवपाक येता ते. लोक हांगा खूब जाता. 3 वर्सांनी जाता. त्यो अश्यो घोड्यामंदी खंयच जायना, हांगाच जाता. How the 7 different villages come together and how 7 brothers meet each other during this festival is another beautiful tradition followed here. हो शिगमो उत्सव म्हणजे आमचो 7 गांवांचो 7 भाव हे आमचे सगळे. आनी आमी पुनवे दिसा होळी हाडटा आनी पाडव्याची घालता. सगळे कडेन 7 गांवांनी तशें सगळें कळ्ळें तुका. तर पयल्या दिसा आमचे चोर आसतात, मागीर रमण आसतात, मागीर कोरोल्यो आनी मागीर आमची गोऱ्या म्हणटात. 7 गांवांचे आमचे सगळे 7 गांवांनी घोडे आसतात. मेन हे ठाणे हेका हांगा सगळे जाण एकठांय जातात. पयले आमचे पालीचे घोडे हातभेट जातात. मागीर दुसरी चरोण्याचे घोडे तेंची हातभेट जातात. आनी मागीर हिवरे तेंची हातभेट जाता.
मागीर आनी वयले हिवरे म्हणून एक तेंची हात भेट जाता मागीर गोळाली म्हणून तेंची हात भेट दिवे म्हणून आसा आमचो लास्ट भाव आनी तेची हात भेट जाता आनी सगळ्यांची हांगा हात भेट जावन सगळे आमी हांगा बरे आमचे लागतात. Mahesh Govekar, Sandeep Pilgaonkar and Samruta Khangaonkar for Goa 365 from Valpur. Now for the weather. Lots of places in Goa saw rain today. Meanwhile, as cyclonic winds pass over the country, thunder showers accompanied with strong winds reaching 40 km per hour are expected on the 23rd and 24th at isolated areas too. IMD has issued warnings of weather impact, advising people to avoid open field and standing under trees during the thunderstorms. IMD has issued a revised forecast warning of rainfall at isolated areas until the 26th of March, following which the weather is very likely to remain dry. Haze and mist is expected at isolated areas today. As such, those travelling are advised to remain alert. Maximum and minimum temperatures are likely to hover around 33 degrees Celsius and 26 degrees Celsius respectively. Maximum temperature will not change for the next 3 to 4 days. Rainfall warning issued for 18 states and union territories for the next 5 days. Light rain expected in Goa at isolated areas until the 26th. Lightning and strong winds to accompany rain on the 23rd and 24th. Maximum and minimum temperatures today 33 degrees Celsius and 26 degrees Celsius respectively. No weather warnings issued for the 25th, 26th and 27th. No fishermen warnings issued for the next 5 days. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook, GOA365 TV, and don't forget to subscribe to our YouTube channel, GOA365 TV, or download our app, which is available on both Android and iOS to watch all the latest news and updates on your mobile. Take care, stay safe, and keep watching GOA365.